नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. धबधब्यार न्हावपाक गेल्ल्या स भुरग्यांक जीवदान. दोडामार्ग वयल्या वज्र सकला धबधब्यार गेल्ले साखळेचे स भुरगे उदक वाडयिल्ल्यान पडले आडकून. रेस्क्यू टिमीन वाटयलो जीव. आयकात स भुरग्यांची रात काणी. काँग्रेसीची मतां फोडपाक घातला नवो पक्ष जल्माक. ते खातीर 100 कोटींची तरतूद. गिरीश चोडणकाराचो सीएमाचेर आरोप. मोर्जेकारांनी सांबाळ्या हिंदू आणि क्रिस्तावां मदली युनिटी. घेयात आमची देख आणि सांबाळात सुपुल्ले गोंय. मोर्जेच्या भाविकांचो गोंयकारांक उलो. आणि आता खबरो विस्तारान. साखळेचे स भुरगे मजा करपाक म्हणून धबधब्यार गेल्ले. पावसान घात केलो. उदक वाडलें आनी रातच्या वेळार रानांत आडकून पडपाची पाळी येयली. वेळ बरो आसलो आनी रेस्क्यू टीम वेळार पावली म्हणून दुसऱ्या दिसाची फांतोड पळोवपाक मेळ्ळी. आयकुया महाराष्ट्रांतल्यान गोंया सही सलामत पावल्ल्या स भुरग्यांची रात काणी. गायज, हो जो व्हिडिओ आसा तो एक ब्लॉग म्हणून न्ही, फकाणां म्हणून न्ही, एक सिरियस सिच्युएशन. आमी सगळे हांगा बेंजामीन, सारांश, रघुराज, अनुज आनी विरेश सगळे हांगा बजारा सकला वॉटरफॉलान शिरकलात आमी. आनी आमकां हांगा आमी रेस्क्युअराची वाट पळयता. हो स्नॅप तुमकां आतां तरी पावचना. हांगा कित्याक नॅटवर्क ना. डायरेक्ट तुमकां सकाळी नाल्यार फाल्यां केन्ना तरी रेस्क्यू जेन्ना आमकां रेस्क्यू करता तेन्ना पावतलो. आमी हांगा फ्लो खातीर उरला. व्हडलो फोल. तारीख 28 तारीख 28 जून. आमी सामके शिरकला. 9 जावन गेले. आमी 1:30 सुमार हांगा पावली आनी ती आतां अजून मेरेन हांगाच आसा. आतां आमकां खूब टेन्शन येता आनी आमकां घराचें कशें कितें तें कळना. न्हंयेर व्हाळ कशी आसली. आतां इतलें उदक आहा की आमी टर्न सुद्दां जावंक शकना. प्लीज सेव अस. आमी उदकांतल्यान वचपाचें ट्राय केल्लो पण इतलो फ्लो आसा की आमी व्हांवून वचपाचें इतले म्हणून आमी हांगाच रावला. आमकां कॉल लागना, काय लागना आनी आमकां घरा कडेन काय देना उपाय. आतां आमी फक्त वाट पळयता सकाळ जावपाचें आनी उदक देंवपाचें. हो व्हिडिओ अंगद कामत ह्या भुरग्यान आयतारा राती 9 काडलेलो. साखळेचे स तरणाटे दोडामार्गा वयल्या वज्र सकला धबधब्यार गेल्ले. पावसाक लागून उदक वाडत गेले. वाडट्या उदकाचो ह्या भुरग्यांक अदमास येयलो ना. उदक वाडलेल्यान ते थंयच आडकून पडले. रात थंयच सारची पडली. त्यांच्या घरा कळटकच पालकांनी सीएमाच्या काना ही गजाल घातली. तेणे गोंय आणि महाराष्ट्र रान विभागाक त्या भुरग्यांचो तपास घेवपाचो आदेश दिलो. पालकां बरोबर साखळेचे लोकय हे सोद मोहिमेत वांटेकार जाले. आयकात अंगद कामत आणि संदेश प्रभू ह्या भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान रातचो थरार. आमी 2 सुमार थंय पावली आनी थंय वता जाल्यार आमकां धोपरा सकयल उदक आसलें. सो आमी वयर गेली आनी वयर मागीर प्रेशर सारको वॉटरफॉलाचो वाडपाक लागलो. सो आमी बेगीन सकयल देवली. पळय जाल्यार उदक सामकें हांगा पावलें तोंडा मेरेन. सो मागीर आमी क्रॉस करपाची रिस्क घेवंक ना. सो थंयच रावले कोण रेस्क्यूची वाट पळयत. आनी आमी रातभर रावले थंय सगळे सुशेगाद. आनी रातचे मागीर 5 सुमार आमकां व्हरपाक आयले. सो आमकां स्पेशल थँक्स टू डॉक्टर आमच्या गोंय राज्य मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत. तांच्यांनी स्पेशल गोंयच्यान आनी महाराष्ट्राच्यान फायर ब्रिगेड धाडली आनी रेस्क्यू टीम धाडली आमकां रेस्क्यू करपाक. साखळेचे भुरगे आयिल्ले आमकां रेस्क्यू करपाक. आनी घरा सामकी पॅनीक सिच्युएशन जाल्ली. सगळ्यांच्या घरा सामके बोवाळ जाल्लो आनी सगळे भिल्ले. आनी अशेंच मजा करपाक म्हणून गेल्ले. सो आमी चलता थंयसर लायक कांयच उदक नासलें, कांय नासलें. सुशेगाद आमी गेले. अशें कांय आयडिया नासली आमकां. सो आमी गेले थंयसर पावले वॉटरफॉला कडेन. आनी वॉटरफॉला कडसून आमी सगळे पळोवन येता म्हटल्यार इतलो व्हडलो फ्लो जालो थंयसर की आमकां क्रॉस करपाक डिफिकल्टी पडली. आमी क्रॉस करपाक गेल्ले जाल्यार आमी उडटा आसले थंयसर. सो आमी कितें केलें, आमी रिस्क घेवंक ना. आमी थंयसर रावले मातशे आनी चिंतलें की कोण येतले जाल्यार एटलिस्ट तो फ्लो कमी जायत जाल्यार आमी एटलिस्ट क्रॉस करया म्हणून. पण रात जाता म्हटलें तरी फ्लो कमी जावंक ना, कसोच कमी जावंक ना. सो आमी चिंतलें की आमी त्या दिसा खूब रावले. सो मागीर 5 सुमार आमची रेस्क्यू टीम येयली. फायर ब्रिगेड बी येयले आनी आमचे साखळेचे कोण येयले आमकां रेस्क्यू करपा खातीर. सोद घेवपी पथकां जेन्ना त्या धबधब्या कडेन पावलीं त्या वेळार महाराष्ट्रांत विर्डी ह्या वाठारांत ह्या तरणाट्यांच्यो बायक्स दिश्टी पडल्यो.
लागचेच जंगलात सोदपाक लागले उपरांत 6 भुरगे थंय आडकून पडल्यात हे नदरेक येयले. फायर फायटरांनी 6 जाणांक भरून व्हांवपी न्हंय हुबपाक मजत केली आनी परत तांकां गोंया हाडले. ह्या अणभवान हे भुरगे शाणे जाल्यात म्हणूं येता. आतां अशे तरेन रिस्क घेवन पिकनिकांक वयतल्या हेरांनी कसली देख घेवपाची, आयकात अणभवाची उतरां. हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की पावसाच्या दिसांनी असल्या जाग्यार हांगा वचचें न्हय. एंड इफ वता जाल्यार फूल अशें प्रोफेशनल ट्रेकिंग ग्रुपांतल्यानूच वचचें. तांचे कडेन सगळे इक्विपमेंट आसता. आमी केन्ना चिंतूंक नासले जातलें म्हणून, बट आमी सुशेगाद सेफली वाचले. देव बरें करूं. थंय कसो एक्सपिरियन्स आसलो? रातभर कितें केलें तुमी? रातभर आमी अशें एक टॉर्च पेटोवन दवरली आनी सगळे अशें लागीं बसले मातशी गरमी जावपाक, कित्याक कुडकुडपाक जायना म्हणून. आनी अशें हालचाल करीत उलयत रावले, कित्याक पांय मागीर मुयेंतले घडत ते जावंक जायना म्हणून. एंड आमी रात मेरेन रावले अशें रातभर पावस पडूंक ना, तो एक प्लस पॉयंट आसलो आमकां. एंड आमचो प्लॅन आसलो की जेन्ना सकाळ जातली, सुर्याची किरणां पडटली, तेन्ना आमकां सगळें दिसतलें आनी आमी सुशेगाद वचपाचें म्हणून. बट तितल्यान रातचेच आमकां आमचे रेस्क्यू जालो. सो कोणें रेस्क्यू केला तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. गोंयांत काँग्रेसीची मतां विभाजीत करपा हेतान भाजपा सालसेतात नवो पक्ष हाडपाक पळयता. काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान आरोप केला. सीएम प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाला तयार जातल्या ह्या पक्षा खातीर 100 कोटीची तजवीज केल्या, गिरीशान सांगले. प्रत्येक इलेक्शना कडेन ते एक अशी पार्टी हाडटात जी सालसेत बेज आसता आनी जी सेक्युलर पार्टी आसता, जितूंतल्यान काँग्रेस पक्षाक वोट्स डिवायड जातात. पूण ह्या पावटी लोक खूब शादूर आसात. असल्यो कितल्योय पार्ट्यो मुख्यमंत्र्यान केल्ले 100 करोड न्ही 200 करोड सुद्दां जर मोडले जाल्यार ह्या पावटी लोकांनी निर्णय ऑलरेडी घेतलेले आसा. आनी निर्णय फक्त सालसेतूच न्ही तर आख्ख्या गोंयभर लोकांनी घेतलेलो आसा. येस, वी वेलकम दॅट स्टँड ऑफ आम आदमी. पूण सेंटराक आप आनी काँग्रेस अलायन्सान ना, कितें तरी तो फाटल्या फाटीं इंडियन तेणी स्टेटमेंट दिला आसा. तेजेर जो मेरेन चर्चा सुरू जायना त्या मेरेन तेजेर कांयच उलोवपाक सोदना. गिरीश बाबा, आता तुम्ही म्हणटा 100 करोड्स आणि बीजेपी नाही केले, हो तुमचो डावट हो कन्फर्म खबर आहे? तुमकां थोड्या दिसान दिसतलें, मुखार येतलें, तुमच्या मुखार सगळें येतलें आनी कळटलें हांवें आयज कितें सांगलां तें कशें जाता आनी कशें ना तें तुमकां कळटलें. गोवा फॉरवर्डा बरोबर युती जातली असो प्रस्ताव त्या पक्षाक दिला. ते भायर समविचारी पक्षा बरोबर युती विचार चालू आसा अशें गिरीशान सांगलें. जशें तुमी म्हटलें की बीजेपी पार्टी हाडपाक स्टार्ट केल्ले आसा सेक्युलर वोट फोडपा खातीर, तशेंच आमी आतां शिवसेना सुद्दां पळयता. शिवसेना सुद्दां म्हणटा की ते इलेक्शन लडटले, 30 कॉन्स्टिट्युन्सीन ते आपले कॅन्डिडेट घालतले. पूण शिवसेना महाराष्ट्रान अलायन्सान आसा बीजेपी वांगडा. सो ते सुद्दां हांगा फक्त तुमचे वोट फोडपा खातीर येता अशें तुमकां दिसता? हांव त्या पार्टीचेर कांयच कॉमेंट दिवपाक सोदना. आनी कितले लिडर्स जॉयन जावपाचे काँग्रेसीन? खुबशे लोकांनी हें केल्लें आसा काँग्रेस पक्षान परत जॉयन जावपाची. आमी जेन्ना आमी सगळे वर्कींग प्रेसिडेंट आनी CLP लिडर आनी इन्चार्ज बसतात तेन्ना नॉर्मली आमी नांवां स्क्रुटनायज करतात आनी देन वी गीव द ब्लॉक गो हेड. आमकां पूण आमकां ब्लॉक कमिटी इज इम्पॉर्टंट फॉर अस. चर्चिल आलेवा म्हटल्यार तुमकां मेळ्ळो ताजेर जालो विचार तुमचो कितें इलेक्शन करपाचो? तोच सेंट्रल लिडरांक वचोन मेळ्ळेलो आसा. आजून आमकां कांय इंडिकेशन सेंट्रला कडल्यान त्या बद्दल आयिल्लें ना. सो सेंट्रलांतल्या ग्रीन सिग्नल मेळ्ळ्या म्हणटकूच अंडरस्टँड जातलो. तेजे मागीर विचार विनय जातलो न्ही. आमी आतां ब्लॉकाक रिक्वेस्ट धाडलेलो आसा. काल हांवें नावेली ब्लॉका कडेन तेंकडे उलयल्लें आसा आनी आमचो वर्कींग प्रेसिडेंट एल्टन बाब दोनी कडेन आमचे वर्कींग प्रेसिडेंट कोणी जॉयन जाता आसतना आमी ब्लॉका कडेन उलयतले. आमी ब्लॉकाक सायडलायन करून कोणाकूच हें करपाचो. सो ब्लॉक आनी डिस्ट्रिक्ट आनी तेजे नंतर आमचे वर्कींग प्रेसिडेंट. हिंदू आनी क्रिस्तांवां मदली युनिटी आमी सांबाळून दवरल्या. एके वटेन कोंकणे वाती पेटयतात, दुसरे कडेन क्रिस्तांव दिवे भरतात. मोर्जेकारा कडल्यान देख घेयात, सुपिल्लें गोंय सांबाळात. युवा पिळगेन जाणट्या गोंयकारांक उलो मारला. पुराय संवसारभर गोंय धार्मीक एकचारा खातीर फामाद. फकत गोंयांत अशे भावार्थी पळोवपाक मेळटात जे एकाच वेळार आपल्या देवाचें दर्शन घेतात, त्याच वेळार हेर धर्मांतल्या श्रद्धास्थानाकय नमन करतात. ओल्ड गोवाचें गोंयच्या सायबाचें फेस्त तेची एक बेस बरी देख. मोर्जी गांवानय हें गोंयकारपण राखून दवरलां. तुळशीची पुजा करपी, दिवलेची वात पेटोवपी कोंकणो भावीक
कपेलातय वचून सांताक नमन करता, तितलेच श्रद्धेन दिवे भरता, जाल्यार कपेलात वचून सांताक मागणे घालपी क्रिस्तांव भावार्थी तेच भावनेन दिवलेची वात पेटयता. पळोवया मोर्जेकारांनी राखून दवरलेले गोंयकारपण. जी पोरबी विकता सगल्या भावा भयणां, तशेंच आमचे हिंदू तशेंच कॅथलीक आमचे भाव भयण सगळे हांगार आपली मागणी इतिहासांवां घेवन येता आनी तेच भाशेन तांकां जायतें बरेंपण मेवता. आनी आमच्या मांडावयल्या खुर्साक ह्या लोकांनी जायती आपली पोरबी दिल्या. धर्माधर्मामदीं धोशी घालपी राजकारणी आनी संस्कृती विदवट्टे देगेकुशीक वावरत आसात, तरीकय त्याचो कसलोच वायट परिणाम मोरजेच्या सांताक्रुसाचे फेस्तार जाल्लो दिसना. जितल्या भावार्थान कोंकणे हांगा येवन तुळशीक पांयां पडटात, दिवलेच्यो वाती पेटयतात, तितलेच श्रद्धेन सांताक्रुसाकय नमन करतात. हांगाचो भाविकय एकच मागणें करता, सांताक्रुसान सगळ्यांचेर बेसांव घालचें. आयज आमी जे तुमी पळयतात मांडार खुर्साचें फेस्त आय. सांताक्रुज मांडार ह्या खुर्साचें आयज फेस्त. जायतो हजारांनी लोक हांगासर येता. हें फेस्त म्हटल्यार सांजेवजान जो आयतार येता तेन्ना हें फेस्त जाता आनी न्हूच म्हणून गोंयचो आख्खे लोक पूण गोंया भायलोय लोक ह्या फेस्ताक ह्या खुर्साच्या भावार्थान येतात. ह्या खुर्साचें खाशेलेंपण म्हटल्यार हांगासर तुमी पळोवंक शकतात की कपेला फुडल्यान एक तुळस आसा. सो आमी आतां म्हणटाय धर्मा मदें जायते वातावरण बिगडलेलें आसा. सो हांगासर तुमकां एक युनिटी पळोवंक मेवता हिंदू आनी क्रिस्तांवां मदें. हें खीच आमकां पळोवंक मेवचें ना. तशेंच जायते हिंदू भाव भयणां आमची येतात ह्या फेस्ताक आनी एक सांबावला आमी एक युनिटी सांबावल्या हिंदू आनी क्रिस्तांवां. सो मागता सांताक्रुसान सगळ्यांचेर तुमचे बेसांव घालचें, तुमच्या घोराब्याचेर तुमकां सदांच खुशाल दवरची. तशेंच हांगासर तुमी पळयतात वाती पेटलेले आसा, तशेंच दिवे भरतात आमी. जायतो हिंदू लोकूय येता आमचो दिवे भरपाक, आमचो क्रिस्तांव लोक वाटी लागता. तशेंच हे मोर्जेन आमी एक सांबाळून दवरले हिंदू क्रिस्तांवां मदें ती युनिटी. तशेंच मागता आख्ख्या गोंय भरून एक देख ही घेवन झगडीं झुजां आमी पयस करून ही गोंयकारांची आमच्या हिंदू भाव आनी क्रिस्तांवां मदें ती झगडी जे कोण हें करतात तेंचे एक देख ही घेवन एक बरो एकवट सांबाळचो आनी असोच गोंयचो फुडार बरो करचो. देव सव्वीस जुनाक मावळिंगेच्या हरिजन वाड्यार काम करतना लांबगांव दिवचलच्या अक्षत नायकाक मरण येयल्लें. शॉक नेमको कसो येयलो हें गूट अजून उक्तें जावंक ना. पुलिसांनी निपक्षपातीपणान तपास करचो घरच्या बरोबर लोकांनी मागला. अक्षत हो ITIचो विद्यार्थी. इलेक्ट्रिशियन वेवसायांत अभ्यासक्रम करतालो. वेव्हारीक अणभव मेळोवपा खातीर तो थळावो लायनमॅन हेल्पर केदार मांद्रेकाराक वीज वायरिंग कामांत मजत करतालो. घडणूक घडली ते दिसा केदारान ह्या कामाक मातसो चड वेळ लागतलो अशें घरच्यांक सांगलें. पूण थोड्याच वेळा उपरांत तेणें अक्षताक फीट येयली अशें सांगलें. पोस्टमार्टेम अहवालांत अक्षताक विजेच्या शॉकान मरण येयलां अशें कळटा. देखून घरच्यांनी तेच्या मरणाक घेवन दुबाव उक्तायला. टायम सांगचो बाबा अमके टायमार बाबा हो इन्सिडंट जालो म्हणून. तो आजुनूय म्हाका सांगूंक पळयना. पुलिशेनूय तेणी रॉंग स्टेटमेंट दिला. तुमकां तेणी फटी इन्फॉर्मेशन म्हाका तेणी फोन करून सांगला की ताका फीड येयल्या म्हणून. म्हाका तेणी सांगला फीड येयल्या म्हणून. आतां पंचनामा हितून पोस्टमार्टमान फिडीचो खंयच इनवॉल्व ना. फक्त हांगाच रावता तो. वयर रावता. म्हाका टायमार जर कळयलें जाल्यार तुमी उपाय हांव कितें तरी उपाय करतालो म्हाज्या भावाक घेवन. हो म्हाजो भाव लागीं आसा. हो म्हाजो भाव इलेक्ट्रिशियन. ताका कितें तरी बाबा अनुभव आसा. तो कितें तरी बाबा खंय ना खंय हांव कंपनीची गाडी मागयतालो. कितें ना कितें तरी हांव उपाय म्हाज्यान जाता तो पर्यंत हांव उपाय करतालो म्हाज्या पुता वाचोवपाचो. पूण म्हाका खंयसरूच तेंच्यांनी 1% म्हाका चान्स दिवंक ना. सुवातेर पावतकच कुडीची स्थिती आणि कथित अपघात जाल्ले सुवातेची तपासणी करताना पुलिसांनी घेतिल्ल्या फोटोंनी महत्वाचो फरक आसा असो आरोप अक्षताच्या घरच्यांनी केला. पुलिसांनी पंचनामो करचे पयलीं ही सुवात नितळ केल्ल्यान महत्वाचे पुरावे नष्ट जाल्यात असो दुबाव घरच्यांनी उक्तायला.
पूण तांकां तूं तुज्या फॅमिलीक कित्याक गोळा केले तुजी फॅमिली म्हणजे तुजी बाजू सेफ करपाक हॉस्पिटलान आमची मनशां घरा कडली पावच्या पयलीं हेजी सगळी फॅमिली हॉस्पिटलान म्हाका सांग पळय चेडो कोणाचो चेडो कोणाचो आमचो मनीस न्हू तूं आमकां इन्फॉर्म करप आसता आमकां इन्फॉर्म कर न्हू कोणाक तरी सांग न्हू तूं म्हाका चेडवान फोन केलो हांव कितें म्हूण सांगू भाव तुजो गेलो म्हूण सांगू ताका आयज जाल्यार हांव कामाक आसा हांव शूट केल्या जेन्ना ऑलरेडी हांव तेज्या फुड्यान आसा हांव एम्बुलन्सान बसला तेजे जेन्ना हात घेवतले तेन्ना पळय तकली अशी जावंक जाली हांव सिस्टर बी जाता सिस्टर म्हाका विचारता तुजी एज कितें तो कितें करतालो तुजी एज कितें तूं कामाक खंय आसलो कितें म्हाका सिस्टर हांव विचार सिस्टर सिरियस ना राव रे सिस्टर सिरियस ना राव रे सिस्टर सिरियस आसा केस म्हणटा सिस्टरीक हांव राव रे म्हणटा तरी हांवें कांयच घडके म्हाका कळ्ळें तर हेंच्यांनी हांव इतकेच तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता म्हाका हेणी एग्जॅक्ट टायम सांगपाक जाय बाबा अमक्या टायमार हो इन्सिडंट घडलो कित्याक नक्षत्र म्हाका पळोवंक जाय म्हाज्या पुताचे आतां म्हाजो पूत म्हाका परत मेळचो ना तेन्ना म्हाका तेजें नक्षत्र पळोवन तेजें कितें बरें वायट म्हाका तेका सारको तेज्या आतल्याक म्हाका पूर्णपणे शांत दिवंक जाय हांव तुमचो रिक्वेस्ट करता पुलिशे कडेन रिक्वेस्ट करता की तो पंचनामा जर तेंच्यांनी केला पळय तो आज हेजे बातमी सगळी ती मातशी चुकीची येयल्या जावं कोणाक मिस्टेक जाता तेन्ना ती बातमी तुमी परत सारकी करची आनी परत फाल्यां तो पंचनामा करून म्हाका व्हरचो आनी तो पंचनामा करून घेवचो इतकें तुमचें हांव रिक्वेस्ट करता दुसरी गजाल ते जेन्ना तो पंचनामा करपाक गेल्लो म्हणटा पळय थंय कांयच ना जेन्ना म्हाज्या पुताक जेन्ना हांवें तो मावथ जेन्ना म्हाका दिले तेन्ना म्हाजे कामाचे बॅग आसलेले ते बॅग हांवें थंयच उडयलेले आनी ताका हांवें उक्ती लावन ताका हांवें हें दिलां आतां ते बॅग थंय आसा काय तेंच्यांनी ते सगळे पुरावे नश्ट करपाक तेंच्यांनी प्रयत्न केला ते कांयच ना म्हणटा ते जाल्यार ते मातशें परत पंचनामा करचो इतकें तुमचे हांव रिक्वेस्ट करता कंप्लेन म्हणजे म्हाका न्याय जावो आमकां पयलीं न्याय गावलो आमकां काय प्रॉब्लेम म्हाका न्याय जावो आमकां आतां रिपोर्टूच फटींगपणां दाखयता सगळी फटींगपणां करता कित्याक फटींगपणां करता आतां तेणी म्हाका घरा कडेन येवन तरी म्हाज्या रिक्वेस्ट करून तरी म्हाका सांगचें आसलें राजेश म्हाजे कडेन चूक जाली बाबा म्हाजे कडेन अशी अशी मिस्टेक जाली एक मेन म्हणजे टायमींग लिपयला दुसरी आतां रिपोर्ट साताक तूं म्हाका फोन केलो कित्याक फोन केलो तूं लेट जाता म्हणून परत म्हाका 9:30 फोन करून सांगता की म्हाका फील येवन पडला म्हणून आयज फील पोस्टमार्टमाचेर पीटीचो कांयच भितर हें ना फक्त तो शॉक येवनूच हें जाला म्हणून आसा तेन्ना म्हाका एक रिक्वेस्ट करता पंचनामा कोणी केला पळय तर म्हाका व्हरून पंचनामा करचो थंय कांयच एविडन्स तेंच्यांनी धरून तेंच्यांनी सगळे एविडन्स लिपोवपाचो प्रयत्न केला ते तुमकां सांगू शकता तूं गेल्या उपरांत ताका हॉस्पिटलान येता हय ऑफकोर्स हांव गेल्या उपरांत 5 मिनटान हांवें घातला एम्बुलन्सान हांवें घातला आनी हांव एम्बुलन्स सिस्टम बदला आमी गेलो तुमकां पावपाक 15-20 मिनट ऑफकोर्स तूं पावच्या पयलीं एम्बुलन्स पावली ना पावो म्हाज्या उपरांत 5 मिनटान हांवें त्या तोंडान हें बीन दिवन मागीर 5 मिनटान हांवें ताका विचारलें आरे गाडी तरी आपयल्यात रे का म्हणून जाल्यार हांवें दवरलें कितें ताका कितें कोणाक बी बसून म्हाज्या गाडयेर बसून ताका हाडटलो म्हणून पूण ताका हाडपाची परिस्थिती नासलेली एविडन्स कोणी लिपोवपाचो प्रयत्न केला म्हणटा तेंच्यांनी आतां काम म्हणजे काम करताले आनी जे घर मालक आहा तेजे घराचे सकयले ते सकयले रनिंग आसा सगळे आनी हे आतां न्यू केला जर तेंच्यांनी एविडन्स सगळो लिपोवपाचो प्रयत्न केला घर मालकाक चौकशी घेवचो प्लस हे लायनमॅनूय आसतले चौकशी घेवचो आमकां न्याय तो इम्पॉर्टंट तो स्वता पयला पोलिसांचे फोटो जे आसा क्लियर काय ना क्लियर बी नासलो सगळो तुमच्या म्हणटा तो घात हो घात घेतला आमचो घात केला तेंच्यांनी हेजेर कितें तरी ते फायनल कितें ते सारकें जावंक जाय न्याय आमकां सारको जावंक जाय चिट्टी बाबू घंटा ह्या गुन्यांवकारीची फाटभूंय असलेल्या मनशाचेर गोंयच्या राजकारणाचो आशिर्वाद आसा देखून पुलीस कारवाय करपाक अनमनतात जेंका तेणी लुटल्यात त्यांच्या घरच्यांनी पुलिशेंत येवन कागाळ करपाची वाट पुलीस पळयतात काय कितें चिंटी बाबूक अटक करात नाजाल्यार आमीच तेची पाळामुळां खोडून काडटले काँग्रेस लिडर ॲडव्होकेट अमित पालेकारान सांगला चिट्टी बाबू घंटा हो मनीस कितलेशेच गुन्यांव करून गोंयांत मेकळो भोंवता कागाळी करूनय पुलीस कित्याक कारवाय करिनात ताका कोणाचो राजकीय आशिर्वाद आसा तें लोकां मुखार येवपाक जाय भाजपा सरकारच ताका धरपाक कळाव लायता ॲडव्होकेट अमित पालेकारान आरोप केला
जिंची फटवणूक जाल्या तांकां न्याय मेळोवन दिवपाक काँग्रेस बांदील आसा अशें पालेकरान सांगलें. घंटा हो बिग कॅसिनोचो ओनर. आपलो वेवसाय बंद करतना त्याने गोंयांतल्या 12 परस चड विक्रेत्यांची थकबाकी दिली ना. कागाळी करून पुलीस कारवाय करिनात. चिट्टी बाबू घंटा म्हणून जी आसा ही घंटा कशे तरेन गोंयकारांक सतायता आनी कशे तरेन गोंयकारांचे पयशे बुडयले, गोंयकारांचे वेंडर्स जे आसा गरीब बाबडे जे तांकां सप्लाय करतात तांचे पयशे कशे नाडले आनी पुलीस इनएक्शन मोर पर्टिक्युलरली ऑफ अंजुना पुलीस स्टेशन हाज्या बद्दल तांणी उघड केले. हे चलता आसतना आमकां कांय गजाली आमी जेन्ना डिपर गेले तेन्ना आमकां कांय गजाली दिसून आयल्यो आनी कांय गजाली कळून आयल्यो की आमी त्या दिसा हो घंटानाद केल्लो. हो घंटानाद गोंयांत घंटा ताची कोण वाजयता काय म्हणून आनी ही घंटा खंय खंय वचून कशी लागता काय म्हणून आनी कशे तरेन पुलीस स्टेशनार घंटा वाजोवनय आनी आमी घंटा वाजोवनय गव्हर्मेंटाच्या कानार ह्या घंटेचो आवाज कित्याक पडना हो मोठो प्रश्न आशिल्लो. आनी आमकां आतां कळून चुकला की ही घंटा कोण वाजयता, ह्या घंटेच्या नादाक कोण लागला आनी हो घंटानाद खंयच्या जाग्या वयल्यान जाता म्हणजे तो ताजें कनेक्शन सांखळे पासून सावथ गोंय पर्यंत कशें आसा आनी म्हणून ताका कांयच ताजेर एक्शन घेतली वचना हें आमकां कळून आयलां. 5 स्टार स्टेटस मेळून तो कसिनो थंय घालप, त्या कसिनोंतल्यान परत गोंयभर फ्रॉड करप आनी हो बिंदास गोंयांत भोंवता आसतना तो कसो सुट्टा पुलिसाच्या नजरेंतल्यान. गोवा पुलीस, अंजुना पुलीस कित्याक रजिस्टर करिना ऑफेन्स हो एक प्रश्न आसा. तो दोनापाल हॉटेल चलयता, दोनापाल ते हॉटेल बांदता, दीस रात ते दोनापाल पडिल्लो आसता. तर दोनापाल पडिल्लो आसतना तो मेळना कसो गोंयकारांक. ताजें हॉटेल जें चल्लां दॅट इज ऑल्सो बींग कंस्ट्रक्टेड इलिगली. पूण हे सगळ्यांचेर जे पालव घालपी हो मनीस कोण गोंयांत ताका प्रोटेक्ट करता हो प्रश्न जेन्ना हांव उपस्थित करता आनी जेन्ना हांव कांय गोश्टी उलयता तेन्ना म्हाका दिसता गोंयकार सुज्ञ आसा आनी कळपाक जाय गोंयकारांक की ताजो पार्टनर कोण म्हणून आनी कोण कोणाचो भावजी म्हणून. सो गोंयांत आज जे चल्लां गोंयकारां कडेन नाडल्या, जे गोंयकार ताका सप्लाय करताले ते भाजीवाले आशिल्ले, नुस्तेकार आशिल्ले, बारीक सारीक गोश्टी सप्लाय करपी आशिल्ले. आज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की तांचे जे वर्किंग कॅपिटल आशिल्ले ते झिरो जाला. आज तांची परिस्थिती अशी जाल्या की धंदे बुडल्या. तांच्या बायलां भुरग्यांक घेवन आमी पुलीस स्टेशनार वचपाचें काय? तेन्ना जागे जातले पुलीस? Why when there is a criminal offence which is being disclosed by the acts of this person way back in 2021 and way back now again in 2025 or 2026 जाल्यार हाजेर ऑफेन्स रजिस्टर कित्याक जायना? कित्याक हो मनीस चीफ मिनिस्टरा बरोबर केक कापता आसतना दिसता? कित्याक हो मनीस व्हडले टॉप मोस्ट पुलीस ऑफिसर जे गोंयचे आसा तांचे बरोबर वावरतना दिसता? कित्याक हो मनीस 8 बाउन्सर घेवन भोंवता आनी तांकां पुलीस बरोबर आसता? कित्याक हें जाता? आमी आनी फायंड आउट केल्या उपरांत आमकां कळ्ळें की आंध्र प्रदेशांत ताणें गोंयांत कसिनो आसा अशें म्हणून सांगून इन्व्हेस्टमेंटाच्या नांवारूय पयशे लुबाडले म्हणून. अँड दीस स्कॅम इज बिगर देन वॉट इट लुक्स ऑर वॉट इट सिम्स. आनी हाका कंप्लिटली गोंयची भारतीय जनता पार्टी आसा हाजो पालो आसा किंवा तांच्या लिडरांचो पालो आसा. ताच्या शिवाय हें घडूंकूच शकना. आनी कोण हो भाव कोणाचे रिलेशन हातूंत घुसला हें सगळें म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी फायंड आउट करचें पडटलें. आमी गोंयांत जी कायदा सुवेवस्था आसा ती ढासळटना पळयल्या. काल ताचो हांव विक्टिमूय आशिल्लो. आनी जे गोंयांत आज घडटा ताका भारतीय जनता पार्टीचें जर सरकार आसा ते सर्वस्वी जबाबदार आसा. सो पयली गजाल म्हणल्यार आमी जेन्ना महेश बाबान जेन्ना आमी त्या प्रेस कॉन्फरन्स घेतली तेन्ना आमी सांगिल्लें की हे मॅटर आमी अशें उरपाक दिवचे ना म्हणून. This matter won't die down. We are assuring the vendors, their families and all those who are connected to those families की आमी हे परस्यू करतले, लिगली परस्यू करतले. तांकां कितेंय जर कायदेशीर जो हेल्प जाय तो म्हजें ऑफिस तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट थ्रू आमची जी काँग्रेस पक्ष आसा तांचे तर्फे आमी तांकां दितले. कारण खंय ना खंय तरी आज गोंयांत जो अन्याय चल्ला लोकांचेर, जो गोंयकारांचो आवाज चेपोवपाचो प्रयत्न चल्ला तो आवाज कशे तरेन फुडें पावतलो, कोणा लोकांच्या कानार पडटलो आनी खरी वस्तुस्थिती जी भारतीय जनता पार्टीची आसा ती कशे तरेन लोकांक कळोवपाची ती जबाबदारी आमी घेतली. आनी ती जबाबदारी आमी अशे तरेन घेतले की भारतीय जनता पार्टीक नाकी न्हू करून सोडले. कारण आज लॉ अँड ऑर्डरच्या नांवान आज घंटा वाजता. व्होकल फॉर लोकल मनीस पक्षात येवप म्हटल्यार लोकल इश्यूक आवाज दिवप. लोकल इश्यूक आवाज दिवप गोवा फॉरवर्डाचें काम. बरे उमेदवार दिवन कुशावती जिखून दाखयतले विजय सरदेसाय म्हणटा. बीजेपीक वाजेल्ले गोंयकार पर्याय सोदतात.
आम्ही योग्य पर्याय दितात, विजयान सांगला. सांगेचो नगरसेवक आणि ॲक्टिव्हिस्ट मेशू डिकोस्टा आपल्या वांगड्यांबरोबर घेऊन गोवा फॉरवर्डात गेलो. एका पब्लिक प्रोग्रामात लोकांचे हजेरीत विजय सरदेसायान मेशू आणि त्याच्या वांगड्यांक येवकार दिलो. सरकाराविरोधात उलोवपाची कापाजदाद असलेले लोकांचे प्रश्न घेऊन झुजपी मेशू डिकोस्टावरीच ॲक्टिव्हिस्ट गोवा फॉरवर्डाक जाय. तेच गोंयकारपण फुडें व्हरपाक शकतात. ऐकात विजयाक. वोकल फॉर लोकल ही आमची थीम. आम्ही स्थानिक लोकांचे इश्यूज घेऊन आम्ही आमचो पक्ष फुडें व्हरूंक शकता. सांग्यार विदाउट डाऊट मोस्ट वोकल पॉलिटिशियन म्हणतो मेशू, हे सगळे मानतले. बीजेपीचे लोक मानतले आणि तो ऑपोजिशनान काम करता तेय मानतले. असो वोकल फॉर लोकल मनीस येवप म्हणल्यार लोकल इश्यूक आवाज येवप आणि लोकल इश्यूक आवाज दिवप हे आमचे पक्षाचें काम. आणि म्हाका खात्री आहा की मेशू येवन आमी सांग्यार लोकल इश्यूज, लोकल मॅनिफेस्टो घेवन लोकांचे डिमांड्स एक बरे भशेन चार्टरान घालून आमी सांगेत न्ही पूण कुशावतीन आमकां फायदो जातलो आनी आमी आमचो पक्ष जेन्ना उमेदवार घालतले ते कॅन्डिडेट थंय जिखतले. मेशू डिकोस्टाच्या पक्षप्रवेशा निमतान नार्वेचे सप्तकोटेश्वर, महिलांच्यो स्किमी, कपेलांचे स्थलांतर अशा विशया वयल्यान गोवा फॉरवर्ड आणि सत्ताधारी भाजपा मधलो राजनैतिक फरकय दाखवून दिलो. शिवाजीचे नाव घेतात आणि नोकऱ्यांक पैसे मागतात. भाजपाक लोक वाजेल्यात ते पर्याय सोदतात. चुकीच्या गजाली विरोधात भियेनासतना आवाज काढपी कापाजदाद मनीस जाय. तेच काम गोवा फॉरवर्ड करता. आम्ही शिवाजी महाराजांनी मानतात आणि व्हडलो शिवाजी महाराजांना केला. शिवाजी महाराजांचे कनेक्शन गोंयांत म्हणटले सप्तकोटेश्वर देवूळ बांदपाकडे आज्ञा दिली. ते देवूळ हांवें बांदला, हांव मंत्री आसतना. आणि बीजेपी सदांच आमी हे देवूळ करताले म्हणून. म्हाकाय सेल्फिश इंट्रस्ट आशिल्लो की म्हजो कुलदेव म्हणून. पूण तो कुलदेव असून शिवाजी महाराजांचे गोंयचे कनेक्शन म्हणटे ते देवूळ आमी बांदले. ते आनी बांदूना. हे सांगून तुका सांगता की जे लोक शिवाजीचे नाव घेवन फुडें सरतात आणि नोकऱ्यांक पयशे मागतात, जे लोक करप्शन करतात आणि एक सायडीन शिवाजी आपचो देवयते म्हणटात, म्हळ्यार आपलो देव म्हणटात, हे डुप्लिकसी लोकांक कळून दिया. हे जे सांगे गांवांत हजारांनी कोटीचे उलाढाल जाल्ली आहा. सरावली इरिगेशन कॅनल म्हणटालो, SIP प्रोजेक्ट जो जालो, या प्रोजेक्टान हजारांनी कोटी हांगाच्यान भायर गेले. सांग्यान उरले ना. सांग्यान सांगेकारांक कांयच फायदो जालो ना. व्हडले प्रोजेक्ट आयले गेले. पैसे ह्या बँकेनी, ह्याच युनियन बँकेन पैसे येताले, पूण ते पैसे हांगा उरले ना. ते कॉन्ट्रॅक्टर पैसे घेवन ते गेले. पायपलायन घाली, सब स्टँडर्ड पायपलायन घाली म्हणून बाबूदाय गोवाळ करतालो. बाबूदाय घेवन गेलो, पायपलायन तशीच आहा. पैसे ते खाऊन गेले. स्थानिक पंचाक कसलोच फायदो जालो ना. आता स्थानिक पंचाक जर फायदो जातलो आणि सगळ्या समाजाचे स्थानिक पंचाक जर फायदो जातलो जाल्यार कसलो मनीस जाय? असो मनीस जाय आमकां कापाजदादीचो सडेतोड म्हळ्यार कितें? आतां आमकां बाबा हाणें सांगलें कोण आमचे राव देसाय की रस्त्यार येवपी रस्त्यार मनीस जो फुडें वता ताका कापाजदाद आहा, जो मंत्र्याच्या आणि सरकाराच्या विरोधात स्टँड घेता, अशा मनशाक फुडें वचूंक जाय, नाजाल्यार आमचो पक्ष फुडें वचचो ना. म्हणून आमी मेशूक घेतात. आनी आमकां अशें दिसता की मेशू म्हणटा तो एक सडेतोड, एक क्लियर कट तकलेन आपले ताचे एथिक्स आहा. ताणें सांगलां की आपल्याक कोणाक घात करून ह्या पक्षाक येवंक ना. तो जर कोण ते सायडीन आहा जाल्यार तांकां कसो हाडप तें तो काम करतलो. आनी असली कामां करून आमी हो कुशावतीचो नवो डिस्ट्रिक्ट केला. तो आमचे गोंयकारांच्या हातांत दवरले. हे तुका उतर तुमी डिसायड करतले बाबा गोंयाक कितें बरें आनी हें करपाचें आमची कापाजदाद आहा. आमी फातोर्डा मतदारसंघान येवन तुमी पळयात, थंय तिनूय धर्म बरे भशेन आसा. सगळ्या धर्मांचे लोकांक तांची देवळां, तांच्यो इगर्ज्यो आमी कपेल शिफ्ट केले आहा रस्त्या वयल्यान सायडीन आनी कास्तान कपेल केलो. लोक म्हणटात आरे काय बरें काय ना. आनी एक करता तशेंच इन पब्लीक इंट्रस्ट
कॅथलिक कम्युनिटी म्हणटा की बाबा रस्तो जर तूं वायडन करता आमच्या कोपेलमध्ये येता शिफ्ट कर, बरें बाजून दी. हे वेगवेगळे आयतारा गोंयांत वेट करता जावा. आपले धार्मीक स्थान शिफ्ट केले गेले आयतारा तुमी. आमी एक केला, आमी एक करता. ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं तयार करता. उगवे कुळ्याक जोडपी पुलाचो बुन्यादी फातर कोसळ्ळा. भर पावसांतले हे घडणुकेक घेवन थळाव्यांनी चिंता उक्तायल्या. अशे तरेच्यो घडणुको घडच्यो न्हय ह्या खातीर जतनाय घेवपाक जाय, लोकांनी मागला. पुलार बुराक पडून भितर फातर कोसळ्ळा. अशे तरेच्यो अनेक घडणुको घडूं येतात. प्रवास करता आसतना वाहनांक अपघात जालो जाल्यार मोठ्या प्रमाणात मनीसहानी जावं येता असो भंय लोकांनी उक्तायला. वाठारांतल्या हेर पुलांची तपासणी करत थळाव्यांनी सरकारा कडेन मागला. आयज आमी हिंगा उगे पुलाचेर उबे आहाय आनी 2 दीस जाले हो फावंडेशन स्टोन जो केल्लो पुला सायडीक तो फावंडेशन स्टोन सयत भितर गेला आनी तो भरपूर रिस्क आहा तेका. ते भितरल्यान आनी इल्लो कोसळो जातात. मुखार जायतो पावसूय पडपा आहा. सो पावसाचे तर आनी कोसळो वचपाक शकता. सो सेकंडली म्हणल्यार आतां अशे ट्रक येताय वयताय. सो सेफ्टी चोवपाक गेले जाल्यार डेंजर आहा हिंगा आतां. सो लोडा ट्रक येताय, जावं लोक येता वयता, पुलूय कोसळपाक शकता आनी कोण पडोवंकूय शकता. सो मुगे एक डिपार्टमेंटा कडेन एक सांगपाक सोदता की तेमी येवन इन्स्पेक्शन करप आनी सगळीं कामां आमीच सांगोन हें इन्स्पेक्शनां येवप हें सारकें न्हू. सो ऑफिसान लोक बसताय, तांकां पब्लीक पेमेंट करता. सो म्हणटकीर तेमी इन्स्पेक्शन करप आसता. हें पावसा खूंय पडलां, कितें जालां, खूंय ब्रीज आसताय, थिंगा जायते आसता. ते मातशें तेमी सडन ते ऑथरायज कोण आसताय तेमी येवपाचें आनी तें मातशें चोवपाचें. पूण हें जाता तितले बेगीन आमकां केलो जाय, कित्याक कोणूय त्रासां पडलो आमकां नाका. सो अशें जाल्यार आमी सांग्यार चोयताय की डेव्हलपमेंटा वतान आमी मातशें खूब हाटी आहाय. बोगोर सगळें सांगपा पडटा हें करपाचें तें करपाचें. मातशें हेचेर गोवोरमेंटान लक्ष घालची. आतां हें केल्लें 2003 तेच्या पयलीं हो ब्रीज हिंगाच मोडोन पडलो. तो कोणाक तेन्ना त्रास जावं नये. सकाळ हातोडेर तो ब्रीज मोडोन पडलो आनी तेच्या उपरांत मागीर जायत वर्सांनी पाणू आहलो तेन्ना आमगे पाणू वचून नायक MLA आहलो तेन्ना हो ब्रीज बोवाळ मारून तेणें तो केल्लो आर्मी ब्रीज केल्लो पयलीं. मागीर तेच्या फाटल्यान वचून हो ब्रीज केल्लो. आतां हो केल्लो अरावंड 23-22 वर्सां जालीं. सो मागता बेगीनूच हे डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष घालची आनी हें कोणाकूय कितें प्रॉब्लम जायना. सो हो फातोराचो तुमकां दिश्टी पडटा हो फोन वाडत वयता आनी हो फोन वाडत वयता. आतां आनी वाडटलो कित्याक तितलो पावस अजून पडपाक चालू जालो ना. सो चोय आनी थिंगा लायटीचेंय बीन आहा. सो चलोन वचपाचेंय बीन मातशें हेचेर गोवोरमेंटान मातशें चोयचें. सो उदक आतां भरोन येता हे सायडीच्यान भरोन उदक अशें येतलें. सो ब्रिजा सारकी तेंकता उदक. म्हणटरीन येवन ते कन्सर्न डिपार्टमेंटान येवन मातशें तेचेर लक्ष घालचें आनी चोयचें. सो ही 2 उतरां. आनीकूय आमचे 2 ब्रीज आहाय तेवूय हांव दाखोवपाक सोदता तुका. सो ते बारीक ब्रीज तेजेय मेंटेनन्स गरजेचें आहा वो ना त्या गोवोरमेंटान मातशें तेजेरूय लक्ष घालचें. सांगे मतदारसंघातल्या अनुसूचित जमातीक आरक्षण दियात नेत्रावळीचे बसकेत समाज वांगड्यांनी सरकारा कडेन मागला. हे बसकेक भाजपातलो आदलो मंत्री गोविंद गावडे हजर आसलो. ST समाजातल्या लोकांक पॉलिटिकल रिझर्वेशन जाय अशें ह्या आदींच ह्या समाजान मागलां. सरकार करता म्हण सांगत आसा. प्रत्यक्षात रिझर्वेशनाचे गाजर दाखयत ST समाजाक हुमकळीत दवरल्यात. आतां आनीक सोंसूं नजो म्हणत समाजातल्या फुडाऱ्यांनी दबावतंत्र हाडपाक सुरवात केल्या. तेचोच भाग म्हण ही बसका जाली. वेंचणुके आदीं रिझर्वेशन मेळ्ळें ना जाल्यार आमचो आमदार वेंचून हाडपाक आमी मेकळे, फुडाऱ्यांनी निश्चय उक्तायला. ही आमची उटाची ही रुटीन मिटींग आसा. त्या संदर्भात आदरणीय प्रकाश बाब, विश्वास बाब, बाकी सगळे जे लिडर जे आसात ते सांगेच्या भावाक मार्गदर्शन करपा खातीर आयिल्ले आशिल्ले. ही आमची पयलीच मिटींग न्ही आनी अशे तरेची मिटींग संपूर्ण मतदारसंघात सुरू आसा. म्हज्या फोंड्यान पयर मिटींग जाल्ली आशिल्ली. काणकोणा म्हाका दिसता 2-3 म्हयने पयलीं 1000 लोकांची मिटींग जाल्ली आसा. आनी हो आमचे जे दिसा पासून उटा स्थापन जाल्ली आसा त्या दिसा पासून ह्या समाजा खातीर एकमेव आनी म्हाका दिसता गोंयांतली एकमेव संस्था म्हणटलो ह्या समाजाच्या हिता खातीर कायमची वावरत आसली. आता पहिला की सांग्यार जे ST रिझर्वेशन जाय म्हणटात सो कितें ठरयलां आनी ST रिझर्वेशन मेळटलें सांग्यार? ST रिझर्वेशनाचो हो मुद्दो आसा पळय न्ही तो कायद्याच्या सगळ्याक धरून आसतलो. तातूंत आमी आनी स्पेशल कांय करपाची गरज ना किंवा बाकीचे कडेन कोणी कांय करपाची गरज ना. ऑलरेडी
राज्यसभेन म्हणू नाका, लोकसभेन म्हणू नाका, आणि त्याच प्रमाणे आदरणीय राष्ट्रपती म्हणू नाका, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया म्हणू नाका, आणि ऑलरेडी ताका नोड दिल्लें आसा. आणि जो प्रोसेस जो आसा ताची प्रक्रिया जी आसा ती सुरू आसा, आणि आमकां पूर्ण खात्री आसा की ती राखीव तेचो जो प्रश्न जो आसा ताका उत्तर इमिडिएटली मेळटलें अशें आमकां. आयज जी मिटींग जी आसली ती गोमंतक गव्हर्नमेंटा समाज म्हणजे एसटी समाजाची मिटींग आसली, आणि खरें म्हणटा तें एसटी समाजान जी आज मिटींग घेवन जें म्हणणी मांडलां, जें आमी 2011 आमी आंदोलन केलें, तितूंतल्यान आमचे 2 जाण भुरगे शहीद जाले, आनी तितूंतल्यान एक मागणी आसली की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय, आनी त्या हेतूंतल्यान आतां खंय तरी रिजर्वेशन मेळपाचें जालां, आनी तितूंतल्यान रिजर्वेशन खंय तरी मेळपाक शकना, मातशें पयस वयता अशें दिसता. ह्या हेतूंतल्यान आज ही व्हडली मिटींग जाली, आनी ह्या मिटींगे भितर सगळ्या पार्ट्यांतले लोक आसा, भारतीय जनता पक्षाचे लोक आसा, काँग्रेसीचे लोक आसा, गोवा फॉरवर्डाचे लोक आसा, किंवा अन्य बाकी पार्टी आसा, सगळे समाजाचे लोक आसा, आणि प्रत्येकाचें मत एकूच आसा की हे फाटी हें रिजर्वेशन जावपाक जाय. आणि प्रत्येकाच्या मनांतली एक आसा की रिजर्वेशन जालें की प्रत्येक पार्ट्या भितर कोण तरी एसटी उमेदवार आसतलो. आतां खंय तरी एसटी रिजर्वेशन जायना, आनी फाल्यां समज सद्याचो जो आमदार आसा तो समज एक वटेच्यान रावला आनी तुमचो एसटीचो एक कॅन्डिडेट समज रावलो जाल्यार तुमचो सपोर्ट कोणा आसतलो? सद्याक आमी भारतीय जनता पक्षांत आसा, पण आतां कशें आसा, हेजे पयलीं आमी 2 फाटी हांवें सुद्दां पार्टीचे विरुद्ध मतदान केल्लें, आनी हांव पयलींसून भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो. फक्त 2 फाटी हांवें अपक्ष मतदान केल्लें, पूण आतां आमी परत भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसा, जाल्यार आमी चड भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसतले. फाल्यां समज एसटीचो कॅन्डिडेट दवरलो जाल्यार तुमी सपोर्ट कोणाक करतले? तो मागीर सगळ्या विचार करचो पडटलो अशें आसतलें. खंय तरी आयज तुमचे लिडर येयल्ले, उटाचे अध्यक्ष येयल्ले, कितें मंत्र सांग तुमकां? मंत्र कशें आसा, आमी झगडटात आमच्या हक्कासाठी, आमचो हक्क मेळोवपा खातीर. आमी कोणाचेर आमी पयलें मी सांगले कडेन आसा, आमी खंयच्याच समाजाचेर किंवा कोणाचेर आमी केन्ना विरोध उलयलो ना, आनी आयज उलयना, फुडें उलयतना. आमच्या हक्कासाठी आमी झगडतात, तेन्ना आमकां त्याच दिवपा खातीर आमचे लिडर जे आसले ते आमची जी बैठक जाली ते बैठकीक आमकां मार्गदर्शन करपाक लागून येयल्ले. खंय तरी सांग्यार आनी एक ग्रूप जाला, आनी ते खंय तरी डिलिमिटेशन करा आनी मागीर एसटी रिजर्वेशन करा म्हणून मागता, तेजेर तुमची तेंची मागणी आसा, तेजेर आमी कांय हस्तक्षेप करना. आमची मागणी आसा, आमच्या हक्काचे जे आसा मागणी ते आमी दिवचे. आनी रिजर्वेशन मेळना जाल्यार कितें आसतलें? रिजर्वेशन मेळना, आमकां खात्री आसा रिजर्वेशन मेळटलें म्हणून आमी भाग पडटले सरकाराक रिजर्वेशन दिवचेंच म्हणून. आयज ही तुमची मिटींग जाली एसटीची, सो कितें डिस्कस जालें मिटींगेंत? आज मिटींग आपयली ही आमची दुसरी मिटींग. आज पयली नेत्रावळी आमी मिटींग आपयल्ली. विशय आसा तो रिजर्वेशनाचो. पॉलिटिकल रिजर्वेशन आमी जो पळय इश्यू जो पळय सरकारा मुखार आसा, आनी जो आमी आमचो मागतात अधिकार, तो अधिकार मेळपा खातीर आनी तो मेळून घेवपा खातीर म्हणून आज ही दुसरी मिटींग. गेल्ले मिटींगे आमी तोच विशय केल्लो की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन जाय. रिजर्वेशन समज जर जाली ना जाल्यार आमी आमचेर वेगळो मार्ग धरपाचो हें आमी पयलीं थारायिल्लें, आनी आयजूय बी आमचे मिटींगेक तोच डिस्कशन जालां की समजा रिजर्वेशन दिली ना जाल्यार तें घेवपाचें कशें तें आमी सगळ्यांनी थारायलां, आनी तें आमी 100% रिजर्वेशन दिलें नाल्यार सुद्दां सांग्यार आमगेलो एसटी आमदार 27 आसतलो हें ठामपणे सगळ्यांनी आज एग्री जाल्ले आसा. डिले जावपाचें कारण कितें आसा सद्याक? रिजर्वेशनाचें अशें दिसता की सरकारालें इंटेन्शन आमकां रिजर्वेशन दिवपाचें ना. जर दिवपा आशिल्लें जाल्यार ह्यो गजाली 7-8 म्हयने पयलीं जावपा आशिल्ल्यो, आनी जे 2-3 म्हयने जे म्हणटात म्हाका दिसता की दिता म्हणून इलेक्शनाक तोंडार व्हरून आमकां सोडटले आनी आतां उपाय ना, परत पार्टी बरोबर रावपाचें अशें कितें तरी सांगपाक ही तयारी चल्ल्या. पूण अशी ह्या गोश्टी कोणूच बळी पडच्यो ना. सगळ्यांनी डिसिजन ठाम घेतिल्लें आसा की ह्या फावटी जर रिजर्वेशन जर आमकां जर दिली ना जाल्यार घेवपाचें कशें तें आमी ठामपणे थारायिल्लें आसा, आनी तें आमी घेतलेंच हें म्हाका तरी दिसता. पत्रकार परिशद घेतली की डिलिमिटेशन करून खंय तरी हें रिजर्वेशन करचें म्हणून, सो तुमची कितें मत आसा? मुद्दाम सांगपाक बरें दिसना. काही जे पत्रकार परिशद घेतली, काहींनी पत्रक दिलें, जे लोक मडगांव सारख्या शहरां भितर रावता आनीक बऱ्या पोझिशनाचेर गव्हर्मेंट पोझिशनाचेर ते आसता, गव्हर्मेंट सर्वंट आसता, तांचे बायलोय गव्हर्मेंट सर्वंट आसता, ते बरे बंगल्यांनी रावता, अशे लोक हांगसर म्हणजे आमच्या सांग्या सारख्या मतदारसंघात रिजर्वेशन दिवची न्हू अशी मागणी करता. खऱ्यांनीच वायट दिसता. ताणें हांव मुद्दाम तांकां सांगपाक सोदता की ताणें ह्या सांगे मतदारसंघातल्या एसटी लोकांच्या गांवांनी वचून पळोवचें तुमची राहणीमान कसो आनी आमचो राहणीमान कसो. आमकां खऱ्यांनीच एसटीची म्हणजे रिजर्वेशनाची गरज आसा वो ना हें तुमी मुद्दाम पळोवचें. ताकी म्हणजे तुमी बऱ्या पोझिशनाचेर आसा, बरे पैकी तुमगेले सगळे भरलेले कडेन आसा अशें म्हणून आमकां म्हणजे विरोध करपाचो प्रयत्न करतली. आमी केन्नाच कोणाक विरोध करूं ना, कोणाक कांय दिनाका. आमी केन्नाच सांगू ना की आमकां दिवचें हें खूब म्हणजे पयलीं साकून आमची मागणी आसा.
आतांय तीच मागणी आसा की आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिवचें. आतां खंय तरी तुमी एक पार्टीचे एक मेंबर आसा, फाल्यां समज एक एसटी रिजर्वेशन जायना जाल्यार तुमी ते पार्टी वटेच्यान रावतले काय समाजा वटेच्यान रावतले? आमी आयज हांगसर सगळ्यांनी ठरयल्ले कडेन आसा की पॉलिटिकल रिजर्वेशन जें आसा तें आमकां दिवचें, आमी ना जाल्यार सगळ्यांनी हांगसर ठरयल्ले कडेन आसा की एज समाज म्हणून म्हणजे एसटी म्हणून आमी सगळ्यांनी एक कडेन रावचें आनी आमचो जो कोण आमकां उमेदवार दिता त्या उमेदवाराक आमी निवडून हाडचो हें आमी सगळ्यांनी ठरयल्लें. गोंयांत सद्याक 5 वर्सां सकयल्या भुरग्यां खातीर राज्यव्यापी पल्स पोलिओ लसीकरण चल्लां. मोरजेच्या मुर्डी वाड्यार भुरग्यांच्या पालकांनी बरो प्रतिसाद दिलो. गोंयभरच्या भलायकी केंद्र आनी उपकेंद्रांतल्यान ओरल पोलिओ लस दिवपाचो वावर चल्ला. मुळावी भलायकी केंद्रां, समुदाय भलायकी केंद्रां, जिल्लो हॉस्पिटल आनी भोंवत्या केंद्रांतल्यान भुरग्यांक मुफत लस दितात. गोंयचो पोलिओ मुक्त दर्जो तिकोवन दवरपाचे यत्न भलायकी खात्यान चलयल्यात. आज आमी पोलिओ घालता आज आमी आनी हांव हांगर मोडवाडा अंगणवाडीलो लोकांना एका आयज मोडवाडा भितर आमी पोलिओ घालता आमी आनी लोकांचो बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा आनी आयज आमी हांगर 8 ते 5 पर्यंत आमी आसतले. आणि आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.